सांगपाचें म्हणल्यार आमचे जे चोर जाता ही एक पारंपारीक पद्दतीची एक परंपरा आनी एक करपाक कारण म्हणजे आमच्या गांवांत खूब वर्सां पयलीं जेन्ना आमचे जाणटे रावताले तेन्ना हांगा हेबार म्हणून एक आसले. तांकां माणसाची दया माया कांय नासली. ते दंगे करताले किंवा अतिक्रमण करताले, आक्रमण करताले, जे नाका जाल्ल्यो गोश्टी करताले. म्हणून आमच्या जाणट्यान तांकां मारपा खातीर खूब प्रयत्न केले पूण तांकां तें शक्य जालें ना. म्हणून आनी तेंच्यांनी कोणाक तरी आमच्या पाठबळ घेतलें. म्हणजे तांकां एक सपोर्टा खातीर कुमटोयचो जो गांवकार आसलो मेन ताका घेतलो आनी दोगांयनी मेळून तेंचो नायनाट केलो. म्हणजे ते खूब मदान जाल्ले. महाभारतांत कशें कौरव आपले मदान जाल्ले म्हणून पण्णावन तेंचो वध केलो, म्हणजे तेंची ते तांकां नश्ट केले. तशें आमच्या जाणट्यांनी तांकां नश्ट केले आनी मागीर ते आपलो संवसार करीत रावले. कोण आमचे जाणटे मागीर तांकां खंय तरी देवस्थानात एक अडचण येवपाक लागली. म्हणजे नाका ती कृत्या घडोवंक लागली. मागीर ती आमच्या जाणट्यांनी चवकशी केली जाल्यार त्या हेबरांक जे मारलेले तेंच्यांनी तेंच्या आत्म्याक शांती मेळोंक ना. म्हणून तेंच्यांनी मागीर ते चोरस्तो म्हणजे पुरपाचे चोर दाखयले. परत तेंचे ते बायलांक मारलेले, तेंचे त्यो करवल्यो म्हणून दाखयल्यो. आतां आमी 2 करवल्यो करता, परत 2 आमी मुड्ड्याचे चोर करता. आनी हे मुड्ड्याचे चोर आमी पयलीं करता आसतना एक जो मुड्ड्याचो आमचो चोर आहा तो आमचे सातेरची जी एक हें आहा वध आहा आनी तेजी जी पिळगी आहा ते पिळगेचो एक दिसालान एक मनीस मारताले. मागीर ते खंय तरी तेजो एक योगायोग घडोवन येयलो आनी ते धर्म्याचे चेडूं आमच्या गांवांत केल्ल्या कारणान तेज्या नांवान त्याच वर्सा तेज्या घोवाचेर म्हणजे ते न्हवऱ्याचेर वर्गणी येयली. ती वर्गणी येयल्या नंतर ती बायलां एकी कडेन खंय तरी न्हंयचेर जमतकच आपापसांत बडबडूंक लागली कित्याक ह्या वर्सा हेज्या घोवाचेर वर्गणी आहा. तिका ते कांय खबर नासल्या कारणान तिणें ते एकी जाणटे वचून समजावन घेतला आनी तिका तेजी सविस्तर म्हायती कळ्ळी की ह्या वर्सा आपल्या घोवाक मारताले म्हणजे आपूण विधवा जातली. आपलें जें आयुश्य आहा उर्वरीत जें आयुश्य आहा तें बरखास्त जातलें. म्हणून ती तशीच आपल्या बापायगेर गेली म्हणजे धर्म्याच्या गांवांत गेली आनी तिचे आपल्या आई बाबाक सांगलें. आनी तेज्या नंतर तेंच्यांनी हांगा येवन सगळ्या गांवूंयांक जमयले आनी तो म्हणजे तेन्ना ते घाडी भक्त आसले तेंच्या कडेन तो प्रसाद देवाचो घेतलो आनी ते कोम्याचेर थारयले. आतां जे आमचे 2 सुळाचे चोर जाता, एक बसता आनी एक न्हिदता आनी तो कोमो कापल्या नंतर तेजी जी कोम्याची आतकडी आसता ती आमी न्हिदलेल्या चोराच्या पोटार दवरता. म्हणजे जो माणसाक मारी त्या जाग्यार आमी कोम्याचो बळी दिता आनी ही परंपरा आतां आमी हेज्या फुडें ही अशी चालू आहा. आनी दुसरें म्हणजे आमचे चोर पुरता ते आमी 8 चोर आमचे पुरता. तितूंतले 4 तकलेन पुरता, 4 शरिरान पुरता. आतां हेका सांबाळपाक आमचे जे करंजोळ भागाचे जे आमची शिमा आहा ते शिमेचेर 12 वज्ञ आहा राखणदार. ते पर गांवांसून समज जर कोणी अतिक्रमण करपाक येयलो जाल्यार ते तांकां आमकां भितून तांकां घेयना. आमचे जे वज्ञ आहा वज्ञ म्हणजे आमी तांकां मराठींत हें म्हणटा काय देवचारे अशें म्हणटा. परत आनी कांय तरी तेंची नांवां आसता. आमी तांकां वज्ञ ह्या नांवान समजता. म्हणजे आजोबा म्हणटा वज्ञ म्हणटा हे तांकां सांबाळटा. तांकां आमी वाजयत गाजत आमचे चोरा आसा 7व्या दिसा तांकां आमी हाडटा आनी त्या पड्ड्याक तांकां स्थान दिता म्हणजे तांकां ती जागा दिता तो. आनी ते जे 8 जाण ते 12 जाण आसता. आमचे 4 जाण जे तकलेन पुरलेले ताका ते 2 वज्ञ एकट्याक सांबाळटा आनी उरलेले 4 जाण ते शरिरान पुरता तांकां प्रत्येकाक एक सांबाळटा. म्हणजे ते टोटल 12 जाण 8 चोरांक सांबाळटा 1-1.25 तास सुमार. तेंच्या हातींत तेंचें भवितव्य आसता. आनी मागीर सगळ्या लोकांक दाखोवन जाल्या नंतर मागीर आमचे जे हें आहा ते शास्त्र आसता ते शास्त्र केल्या नंतर आनी तांकां मागीर जमनीसून परत भायर काडटा आनी मागीर तांकां न्हांवान घालता तांकां शुद्धीर हाडटा आनी मागीर तो चोराचो आमचो कार्यक्रम जाता. आतां हेजी मेन परंपरा म्हणजे चोरांक आमी चोर कित्याक करता तो मेन उद्देश आमचो इतकोच आहा. जे हेब्रांक मारले तेंच्या आत्म्याक शांती मेळना ते दंगे घालूंक लागले भितरसून भुतावळ कशी दंगे घालता तशी. म्हणून तांकां थारोवपाक तेंच्या आत्म्याक शांती मेळपा खातीर हो आमी चोराचो कार्यक्रम चालू केला. आमचे जे करंजोळचो गांव आहा तो खूब पारंपारीक पद्दतीन चलत येयल्लो आहा खूब पयलीं पासून. आतां आमचे जे शिगमोत्सव साजरा करपाचो एक मेन उद्देश म्हणजे तेचो उद्देश फुडें कळटलो. आतां आमचे पौर्णिमेक आमचे जे महामाया आहा कुमटोळ थंय आमी पयलीं होळी घालता. नंतर हांगा जे आमचे सातेरी ब्राह्मणी केळबा ह्या देवस्थानाचें जें आहा ते आमी पाडव्याक होळी घालता. आनी पाडव्याच्या पौर्णिमेच्यान आमचो शिगमो स्टार्ट जाता. पयलो दीस जालो, दुसरो दीस पाडवो जालो, बारीक ताळ्याचे चोर करता. 2 दीस आनी तिसऱ्या दिसान चवथ्या दिसा आमचे जे बारीक जे कार्यक्रम आहा ते भायर खेळोंक जावपाचे आसले. पयलीं पोरांनी आसले ते खेळाचे ते 2 आसले ते चालू आहा चलो.
हे 2 दीस जे आहा ते भायर खेळांक वचपाचे दीस आसले आनी तेज्या नंतर आमची फाल्यां म्हणजे 5व्या दिसा जी आहा पालखी जाता. ते पालखेक आमची मुर्ती आसता आकाराची, ती घरोन घर भोंवता. करंजोळ कुमटळ ह्या भागात सबंद भोंवली की एक रात ती कुमटळे रावता, दुसऱ्या दिसा ती परत येता. आनी तेच्या नंतर दुसऱ्या दिसा आमचे 6व्या दिसा आमची रोमाट जाता. त्या रोमटाक मोठी हें जाता, खूब उत्सव जाता, मोठे नाचा बिचा बरें जाता वेवस्थीत. आनी दुसरें सांगपाचें एक आनंद असो दिसता की रोमाट म्हटल्या नंतर पालखेचो अलंकार बी काडटात. रोमाट म्हटल्या नंतर मातशे थोडेशे कोण तरी नशे खातीर कांय घेता, पण आमची जी परंपरा संस्कृती आहा हांगा भांडण तंटे केन्नाच जायना. हेचें कारण आमचें जें देवस्थान आहा तें सामकें तशें स्ट्रीक आहा, कोणाचेच वाद विवाद जावंक घडोवंक दिना. आनी 7व्या दिसा जे चोर आहा ते चोर आमी कित्याक लागून करतात तर पयलीं ह्या गांवांत आमच्या करंजोळच्या गांवांत तेजें नांव वेगळें आसलें. आनी आतां आमचे ते बंड जेन्ना बंडाच्या टायमार किंवा ते पयलीं हेबार आसले, त्या हेबरांक मारपा खातीर आमचे जे जाणटे आसले, पुर्वज आसले, तेंच्यानी तांकां नश्ट केले. तेंची हांगा राजवट आसली, तेंची राजवट नश्ट केली आनी आमची राजवट जाली. आनी तेच्या नंतर आमकां खंय तरी तीट दिसपाक लागली, म्हणून तेंच्यांनी ते चोर केले आनी ते सगळी शांतता प्रस्थापीत केली. आनी तेच्या नंतर हो कार्यक्रम पारंपारीक चालू आहा. हो जालो 7व्या दिसाचो कार्यक्रम. हे चोर पळोवपाक खूब गोव्यातून किंवा भायल्या देशांतून, राज्यासून, कर्नाटक, महाराष्ट्र हे राज्यासून सुद्दां लोक येता पळोवपाक. आनी 7व्या दिसा म्हणजे चोर जाले की 8व्या दिसा आमची जी न्हावणां जाता, न्हावणां दिसा जाली आमचे चोरां दिसा जे 12 वज्ञे हाडटा ते चोरांक पुरतो त्या चोरांक सांबाळपाक, तेंचे ते 8व्या दिसा आमी तेंचें स्वागत करता गुच्छ दिवन, म्हणजे फूल दिवन. आतां ते वज्ञांक कशें दितले, त्या वज्ञाच्या नांवान आमी जे गांवकार आहा, जे आमचे मानी आहा तांकां दिवन तेंचो तो एक स्वागत करता. आनी 9व्या दिसा तांकां एक कोंब्याचो भोवमान दिवन तेंची आमी परत परतावणी करता, म्हणजे तांकां आमी परत तेंच्या घरच्या घरांत हाडटा. आनी एका वर्सान तांकां मागीर परत आमी शिगम्याक हाडटा. तो पर्यंत तेंच्यांनी कोणाचेच कांय वाटेक जावपाचें ना अशें तांकां आमी थारिल्लें आसता. इतकें सांगून हें पुरे करतात. आवाज कर नका पडला पडला ना, आवाज कर नका. चला चला चला.